Hello, I'm Tanu and you're watching Inqua News. The International Day of Seafarer 2025 was commemorated at Ravindra Bhavan, Margao in an event organized by Goan Seamen Association of India. With the theme My Harassment Free Ship, the event highlighted the importance of safety, dignity, and respect aboard ships. Addressing the gathering, Chief Minister Dr. Pramod Sawant lauded Goa's unique seafarers pension scheme and promised to make it permanent with an additional Rs 1,000 hike if the BJP returns to power in 2027. He affirmed the government's commitment to seafarers' welfare, skill development, and global placement support. सगळ्यात पयली हांव इंटरनॅशनल डे ऑफ सी फेरर्स हाच्यो सगळ्या जाणांक शुभेच्छा भेटयता. म्हाका दिसता इंटरनॅशनल सी फेरर डे इतक्या मोठ्या प्रमाणात मनोवपी हे गोंय राज्य एकमेव आसतलें जे सातत्यात सीमॅन आनी सी फेरर्स हाका इम्पॉर्टन्स दिता. आमी बींग अ मरीन स्टेट हाजे इम्पॉर्टन्स म्हणजे आमचो फ्रँक बेगस सांगता आसतना इट इज आतां न्ही तर ताका हिस्ट्री आसा. फाटल्या 100 ते 150 वर्सांचो एका इतिहास आसा आनी तांणी ताजें इम्पॉर्टन्स आतांय सांगलें की तेन्ना सुद्दां की सीमॅन किंवा सीमॅन हे हांगासल्यान वताले, तारवटी हांगासल्यान वताले आनी तेन्नाय आर्थीक मदत दिवपाचें काम हे तेद्या वेळार इन द पोर्तुगीज रेजीम ऑल्सो तारवट्यांनी हांगासल्यान जे बोटीर गेले, बाकीच्यांक बोटीर व्हेले, ताका लागून खूब मोठ्या प्रमाणात हाजेर सगळ्या जाणांक सपोर्ट मेळपाक शकलो. आमी ब्लू इकॉनॉमीच्या बाबतींत हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे आतां उलयतात आनी आतां तांच्यांनी हाजो इम्पॉर्टन्स समजला. खरें म्हटल्यार मदल्या इतक्या सरकारांक ब्लू इकॉनॉमी कितें ही कळीच ना. इट इज नॉट जस्ट ओन्ली द फीश बट हे सगळे ब्लू इकॉनॉमीच्या कन्सेप्टांत हे सातत्यात येता. आमी पळयता की हांव हे प्रोफेशन जेंच्यांनी स्विकारलें तेंच्यांनी पर्सनली सॅक्रिफायस केलें त्या सगळ्या तारवटी भावांक आज याद करता की तांच्यांनी आपली कितलींशींच वर्सां ही बोटीचेर घालयली, आपल्या फॅमिली पासून पयस घालयली, आपल्या फॅमिली खातीर सपोर्ट दिवपा खातीर घालयली. हांव खरोखरूच तांकां खूब खूब तांचें अभिनंदन म्हणटा जेंच्यांनी सॅक्रिफायस केलें तांकां आज याद करता आयच्या ह्या दिसा. आनी तशें पळोवंक वचत जाल्यार एक तारवटी गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जावप जो आमचो चर्चिल बाब हे खूब व्हड गजाल आसा. तारवट्या खातीर खरोखरूच अभिमानाची गजाल आसा की एक तारवटी जावन सुद्दां एक हायेस्ट पोजिशनाचेर पावप ही इट इज सिंपल न्ही. हाज्या वयल्यान म्हणजे तारवट्यांक खरो म्हणजे ही अभिमानाची गजाल आसा. पुराय जगभर आशिल्ले तारवटी तांच्यांनी म्हटलें की चर्चिलाचे फेलिसिटेशन्स तेन्ना केलें बट मदले लोक ताका विसरले. बरेच जाण मदले राजकारणी विसरले, लोक विसरून आतांय मातशे लोक मदीं विसरले ताका. परत याद करतले, कांय हरकत ना. ओके, दे आर द खरी गजाल आसा ती. कारण ही इज ऑलवेज स्टूड वीथ द पीपल. लोकांचो आवाज जावन तो लोकांच्या मदीं रावला, लोकांक सदोदीत तेणी याद केला. आनी हे म्हाका दिसता गोवा सीमॅन एसोसिएशन ऑफ इंडिया फाटल्या 13 वर्सां डिक्सन आनी वेगस दोगूय जाण ते चलयता. तांच्यांनी वेगवेगळे विशय म्हाका खबर आहा खंयसरूय जर तारवट्यांचो कितेंय फाटलीं 6 वर्सां हांव आनी नरेंद्र तरी कंटिन्युअसली पळयता कितेंय जरी नॉट ओन्ली फ्रॉम द गोवन महाराष्ट्रांतलो आनी कोणाचो कोस्टल बेल्टांतलो सुद्दां जरी कितें जालें आसत जाल्यार तो कंटिन्युअसली आमकां फोन कर, इंडियन एम्बसी कडेन उलय, इंडियन एम्बसीक तांच्या फॉरेन एम्बसी कडेन उलोवपाक लाय, तांचे प्रॉब्लेम रिजॉल्व कर. कंटिन्युअसली ते फाटल्यान लागून नरेंद्र कंटिन्युअसली बरयत आसता आनी तांचे वेगवेगळे विशय हे सातत्यात आमी सोडयता. म्हाका दिसता तांच्यांनी गोवन सीमन एसोसिएशन ऑफ इंडिया वेरियस प्रॉब्लेम्स तुमचे आसा हे सातत्यात तांच्यांनी घेतल्या. इट इज नॉट आमी ताका म्हणटा की इन फ्युचर ऑल्सो हे गोवन सीमन एसोसिएशन अशा पद्दतीचे जे सीमॅन म्हणून जावपाक वता किंवा तांकां स्कील ट्रेनींग जाय ती ट्रेनींग आमच्या दोनूय इन्स्टिट्युशनांतल्यान दिता. पण इन फ्युचर हाज्या खातीर हे आनीक मोठ्या प्रमाणात स्किलींग जावपाची गरज आसा. हांव आत्ताच मरीटायम इन्स्टिट्यूट ऑफ अवर वास्को तांकां विचारतालो की तेंच्यांनी म्हटलें की ओन्ली वी हॅव द 24 एडमिशन्स, 24 एडमिशन्स, बट लोकांक हाजो इम्पॉर्टन्स कळपाची गरज आसा. कारण इट इज हे मरीटायम इन्स्टिट्यूट खरें म्हणजे इट इज एन जॉब ओरिएंटेड कोर्स. जो कोर्स करतलो ताका 100% प्लेसमेंट ही 100% आसा. ताजें इम्पॉर्टन्स गोवा सीमन एसोसिएशन हांच्यांनी होय अवेरनेस करचो की आनीकूय खूब मोठ्या प्रमाणात यंग यूथ ह्या इन्स्टिट्युशनाच्या वाटेन किंवा ह्या फॅकल्टीन येवपाची गरज आसा. आमी म्हणटा की हाज्या पयलीं की खूब मोठ्या प्रमाणात हॅरेसमेंट हें जातालें बट मरीटायम लॉज फ्रेम जाले तेन्नाच्यान अशा पद्दतीन ग्लोबली आसत किंवा इंडियेन आसत
की ह्या पद्दतीची हॅरेसमेंट आनी हे ते सगळो कमी जालो. तांकां सेफ्ट एंड रिस्पेक्ट हो बोटीचेर मेळपाक लागलेलो आसा. आतां बोटीचेर मॅन वुमनूय काम करपाक लागलेले आसा. इट इज एन वन टायप ऑफ आमी म्हणटा की एक बरी गजाल जावन आसा की हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न आमकां दाखयता, पण तें स्वप्न दाखयता आसतना मरीटायम इंडस्ट्रीजाक तांच्यांनी सगळ्यांत व्हडलो इम्पॉर्टन्स दिल्लो आसा. आनी ही मरीटायम इंडस्ट्री ग्रो जावची, की खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी म्हणटा ताका ब्लू इकॉनॉमी किंवा शिपींग ट्रान्सपोर्टेशन्स वेगवेगळ्या पद्दतीचे हे थ्रू सी जावचे. आनी थ्रू सी जर जातलें आसत जाल्यार ताका लागून इन बोथ वे इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी मॅन पॉवर म्हणजे स्किलिंग मॅन पॉवर ही तयार जावपाची गरज आसा. आनी ते जर जातले आसत जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणांत यंग यूथ म्हणजे गोवन हो ट्रेडिशन असल्या कारणान गोंयान हे कल्चर असल्या कारणान गोंया कडेन हेजो खूब मोठो स्कोप आसा. नवीन तरणाट्यांनी हेज्या वाटेन वयचे. म्हाका दिसता हातूंतल्यान एक इकॉनॉमीक ग्रोथ आनी टॅक्नॉलॉजिकल एडवान्समेंट आत्तां जावपाक लागलेली आसा. आनी हे खूब मोठ्या प्रमाणांत इन फ्युचर आमकां अशा पद्दतीचे सी फेरर्स हे गोंयांतल्यानय दिसपाक येवंक शकता. आमी सातत्यान हे पळयता की सी फेरर हॅज द रायट ऑफ द सेफ्टी, डिग्निटी आनी मेंटल वेलबिंग्स एट सी हाजी काळजी आतां खूब बऱ्या आनी मोठ्या पद्दतीत घेता. गोंय सरकार हे सदोदीत सी फेररा खातीर कमिटेड आसा. तांणी म्हटल्या त्या प्रमाणे पेन्शन ही भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांत मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनीच केल्ली. चर्चिलाचें सरकार आसतना सुद्दां तेणी केन्ना केली ना. बट ती फक्त याद आमच्याच सरकाराक जाली, कारण ताका लागून तें विजन आसचें पडटा, ताका लागून तें पळोवचें पडटा, बारीक लोकां कडेन पळोवचें पडटा. भारतीय जनता पार्टीचें सरकारूच हें पळयता. ओके, मनोहरभाई पर्रीकरान ती सुरू केल्ली, ती हांवें कंटिन्यू केला, ती आतां हांव परमनंटली करता सो दॅट ती केन्ना आनी बंद जावची ना. तो म्हाका सांगतालो आनी 500 रुपया वाडय. हांव म्हणलें 500 न्ही, आमचे फुडले सरकार येतले तेन्ना 1000 रुपया वाडयता. कांयच हरकत ना, तुमी फक्त आमच्या सरकार हांगासर निवडून हाडा. ओके, आमकां वाडोवंक कांयच हरकत ना, कारण म्हाका कळोनी सी फेरर स्ट्रॉंगली सामके भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या वाटेन रावले. म्हाका दिसता डिक्सन वेगत सगळे जाण इनिशिएटिव्स घेतले आनी ते करतले हाजी म्हाका खात्री आसा. आमी तांचे वेगवेगळे स्ट्रीमलायनींग ऑफ द डॉक्युमेंट, प्रोमोटींग ऑफ द मरीटायम एड्युकेशन, इट इज एक्सपांडींग ऑन द एम्प्लॉयमेंट पाथवेज, ह्यो सगळ्यो गजाली आमी आमच्या सातत्यात NRI कमिशनाच्या वतीन करता. तुमची एसोसिएशनान आनीकूय सजेशन्स जर आसत जाल्यार ती आमच्या NRI कमिशनराक दिवची, की NRI कमिशनर आनी आमचे स्कील डेव्हलपमेंट ह्याच्या कडल्यान आमी नॉट ओन्ली द मरीटायम इन्स्टिट्यूट बट अजुनूय बी अशे डिफरंट टायप्स ऑफ जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज जे अवेलेबल आसा ते स्कील कोर्सीस सुरू करपाची आमची इच्छा आसा. म्हाका दिसता हेका लागून नुसी अकाडमी आनी मरीटायम स्टडीज, इंडियन मरीटायम स्टडीज, इंजिनियरींग स्टडीज हे खूब बरें काम करता. हातूंतल्यान चडांत चड युथांनी हाच्या कडेन ह्यो ऑपॉर्च्युनिटीज घेवपाची गरज आसा. हांव आयच्या सी फेरर्स डेच्या निमित्तान हांव एक गजाल नक्कीच सांगतलो की गोंय सरकारान ह्या इंडस्ट्री कडेन पळयता आसतना ऑलवेज पॉझिटिव्हली पळयल्या आनी हाज्याय फुडें हातूंतल्यान आनीक इकॉनॉमीक ग्रोथ कशी जातली, आनीक स्किल्ड मॅन पॉवर कशी तयार जातले हाज्या कडेन सरकार लक्ष दितले.